मुखेल व्हड तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां उगडास करतीत आसा. नियाला कादार एक देव संदेशकान आपल्या वर्गांत आसलेल्या एका भुरग्याक कांय दीस एकसुरो बसून रावता तें पळयताली. तिणें वासपूस केली आनी तिका गमलें त्या भुरग्याची आवय हालींच सोंपल्या म्हूण. ती त्या भुरग्या सोवें आपुरबाय दाखोवंक लागली. ताणें कितें बरें केल्यार ताका वाखाणूंक लागली, ताचे खातीर मागोवंक लागली आनी हे तरेन तो भुरगो आपलें दूख विसरून भावार्थान वाडूंक लागलो. आयच्या पयल्या वाचपांत भाग घेवन पावलू एफेसांत रावतल्या क्रिस्ती भावा भयणांनी आपलो भावार्थ सांबाळला आनी आपलो भावार्थ बऱ्या कोन्यांनी आनी मोगान जियेतात देखून वाखाणटात आनी तांकां आपल्या मागण्यांत दवरता. हे तरेन तो तांच्या भावार्थाक धीर दिता. ह्या वर्साचो विशय वचत शुभ वर्तमान परगटात आमकां हेंच करूंक आपयता. आमी आमचो भावार्थ बऱ्या कोन्यांनी जियेवन दुसऱ्यांकूय खऱ्या भावार्थान जियोंक आदार दिवंक आनी तांकां आमच्या मागण्यांनी सांबाळूंक. आमी हें कोत्तांव तेन्ना आमी न्हयच आमचें मोदें एकवटाचो पूल बांदून हाडटाव, पूण दुसऱ्यांकूय हे तरेन जियोंक एक देख जाता. तर आमी खंयचेय सुवातेर वावर करूंक एकामेकाक पासत मागूंक आनी बरें केल्ल्या पासत वाखाणूंक आमी वावरूंक जाय. हीच ती परगटणी. म्हजो थाराव शुभ वर्तमानाच्या पावलांनी चलून दुसऱ्यांकूय ताची गोडसाण दिवंक वावुरतली.